तुझे मुखामोळ हांव पळेव काशेता तुझ्या हसरपणान जियेव काशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता ती सोम्या ये कळसन म्हज्या तुझे मुखामोळ हांव पळेव काशेता तुझ्या हसरपणान जियेव आशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता ई सोम्या ये कळसन म्हज्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडो आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवणदारा सुर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा म्हणा आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाता म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिता म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुसयता ई सोम्या ये तूं म्हाका साय पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता कश्टा वेळार आदार तूं जाता म्हजी पातकां जपणाचेर घेता काकुळदारा तूं मोक्षिता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडो आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवणदारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा म्हणा आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा म्हणा आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता Alleluia, alle, Alleluia, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Amen, Alleluia. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मुगान बाबान आणि बहिणीनो, परत या पवित्र दिसा या संजेच्या वेळा सोम्याच्या आजारपणात आमी आसा. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचे मुखार आमचे सांगाता कोरोस आजार आसा. एक घडी बरो त्याचो सोम्याचें आजारपण आमी बघया, सोम्याचें आजारपण आमी वळखून घेवया. त्या सोम्याक आमच्या काळजा मनाचो मान नमान आराधन आमी भेटोवया. फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत ह्या सोम्यान आमची जतन केल्या, आमकां राखलां सांबाळलां. हर एक दीस हर एक घडी आमकां चलोवन व्हेला. आनी आज परत सोम्यान आमकां ताच्या सांगाता हो थोडो वेळ हो पवित्र वेळ करचोचो आनी एक अवकाश आमकां दिला. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या सोम्याच्या सांगात आमी आसतना, सोम्याच्या आजारपणांत आमी आसतना, मुगलो थोडो वेळ त्या सोम्या संगी आमी करसितना
आमकांत त्या सुमयाच्या पांयतळ आमी समर्पण करया. त्या सुमयाक आमी नामान आराधन आमी करया. त्या सुमयाची स्तुती आमी करया. त्या सुमयाक आमी अर्घां दिवया, कित्याक तो आमचो देव, आमचो खरो देव, आमचो जिवो देव, आमची जतन करचो. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. ताचें हजरपण एक घडी भर बबर ताच्या दोळ्यांनी आमी बगया. त्या सुमयाक नामान मान आराधन आमी भेटोवया. मोगळा जेसू, ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत तूं खरोच हजर आसाय. तुजें हजरपण आमी बगता, तुजें हजरपण आमी वळखून घेता. आमच्या काळजा मनांत हांव आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका स्तुती करता, आमी तुका आराधन करता. आमचें जिवीत तुजें देणें, हर एक घडी, हर एक दीस आमच्या बगलेक रावून तूं आमकां सोलून व्हरताय. प्रत्येक जण फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत आमच्या संगात तूं आसलोय, आमच्या कुटुंबांत तूं आसलोय, आमच्या मोगाच्या मनशा सांगात आसलोय. जे कोणाक आमी गेल्या त्या आयतारा समर्पण केल्लें तांचे सांगाता तूं आसून तांचे हर एकल्याची तुवें जतन केल्याय, तांकां तुवें राखलाय, सांबाळलाय. सकड वायटा विघ्नांतलें, पिडेशिऱ्यांतलें, अणवारांतलें, अवघडांतलें आमकां हर एकल्याक तुवें सांबाळलाय. त्या देखून आमी तुका मान दिता, त्या देखून आमी तुका अर्घां दिता, त्या देखून आमी तुजो उपकार आठयता. आनी आज मोगळा जेसू, परत आमी तुजी भुरगीं, तुज्या पांयतळ आमी आसर आसा. तुज्या सांगाता हो मुकलो थोडो वेळ करसूंक आमी आशेता. आमचेर हर एकल्याचे तुजी काकुलतीची मोगाची नदर घाल. तुज्या मोगांत आमकां घे, तुज्या गोपांत आमकां पोटलोवन धर. तुज्या मोगाचो काकुलतेचो स्पर्श आमकां दी. आमचें जिवीत तूं सोलोवन व्हर. हर एक दीस, हर एक घडये आमच्या बगलेक तूं राव. मुखल्या सगळ्या हप्त्यांत आमची जतन कर सोम्या. तूं आमचो देव, तुका जावं मान, तुका जावं होगळाप, तुका जावं आराधन, तुका जावं नमान, तुका जावं महिमा स्तुती आतां आनी सदां सर्वदा. आमीन. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ऑक्टोबर म्हयन्यांत आमी आसा आनी ऑक्टोबर म्हयन्याची 7 तारीख प्रत्येक जावन रोजार मायेचें फेस्त आमी आचरण केलें. आनी त्या मारिफात त्या कोंताच्या भक्तीपणाचें बोळ कितें, त्या कोंताच्या भक्तीपणाची सखत कितें आमी नियाळ केली. आनी मोरी माय आमचे संगत आसा, आमचे संगत समकता, आमचे खातीर पुता लागीं विनाती करता हें आमी समजून घेतलें. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज ह्या आराधना वेळार प्रत्येक जण मुरयेमायच्या जिविताचेर आमी नदर घालया. मुरयेमायच्या जिविताच्यो थोड्यो गडितां आमी नियाळ करया. आनी त्या मारिफात जेसू आमकां कितें लिसांव दिता, आमकां कितें समजूंक प्रयत्न करता, तें समजूंक आमी प्रयत्न करया. पयली संगत जावन आसा मुरयेमायच्या स्तुती गायनांत आमकां आयकूंक मेळची मुरयेमायची उतरां. मुरयेमाय म्हणटा, म्हजो जीव सर्वेस्पराची ओडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोशान ओडटा. मुरयेमाय म्हणटा, म्हजो जीव सर्वेस्पराची ओडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोशान ओडटा. मुरयेच्या जिवितांत देवान विचित्रां केल्लें, आश्चर्यां केल्लें, अद्भुतां केल्लें. एक सादी स्त्री सद्या कुटुंबांत जल्मोन ल्हान व्हड जाल्ली आनी देवान तिका एका विशेष मिसावा खातीर ताच्या पुताक ह्या संवसारी धाडच्याक विंचून काडलें आनी जल्मातावन तिका पातकाविने सांबाळलेलें आनी मुरयेक कुरपेन नेटयल्लें, कुरपेन भरलें जावन आसा. आनी त्या देखून मुरी तिच्या जिविता खातीर आनी त्या जिवितांत देवान केल्ल्या आश्चर्यां अद्भुतां खातीर, देवान केल्ल्या सगळ्या बऱ्यापणा खातीर देवाची स्तुती घाता आनी म्हणटा, म्हजो आत्मो देवा थंय संतोशान ओडटा, त्या देखून हांव सर्वेस्पराची ओडवीक घाता म्हणटा. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज तीच मुरी माय आमकांय हर एकल्याक
आमच्या जिविताचेर नदर घालूंक आमकां आपोवणें दिता. आमी जनांव, आमचो कोणाचो जल्म ह्या संवसारांत एक्सिडेंटल न्ही. बगार देवाच्या योजना प्रमाणे, देवाच्या मांडावळ्या प्रमाणे आमी हरी एकली ह्या संवसाराक आयिल्ल्या आनी आमचे जल्म ह्या संवसारांत एका संवसारी आवय मारी पास जाल्लो हें देवाचें योजन, ही देवाची मांडावळ. आनी आमच्या पकडल्या सगळे जिविताचेर आमी नदर घाली जाल्यार आमच्या जिवितांत हरी एक मेटांक म्हणल्या बरी, हरी एक दीस, हरी एक घडी म्हणल्या बरी देवाची काकुलत, देवाची दया, देवाचो मोग आमच्या जिवितांत वाळून आसा. आज आमी त्या सोमयाच्या आजारपणांत आसतना मुरये परी आमी म्हणूंक सक्कड सकता म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घाता, कित्याक हो जीव देवान दिल्लें तेणें, हो जीव देवाचें वर्तें देणें ताणें आमकां दिल्लें, ताणें ताच्या उदारपणान दिल्लें, मोगान दिल्लें हें जिवीत. आनी त्या देखून आमचोय आत्मो आज संतोशान उरता त्या देवा मुखार, त्या सोमया मुखार, कित्याक ताणें दिल्लें जिवीत हर एक दीस रसलो देव आमकां पोसता म्हणल्या भशेन आमच्या बगलेक आसा, आमची जतन करता, आमचें जिवीत चलोवन व्हरता. किर्तन 130:9 वाक्य 1-5 आमी नदर घाल्यार आमच्या जिविताचेर नदर घालतना, ह्या किर्तनाचेर नदर घालतना ही उतरां आमकां हर एकल्याक लागू जातात. ह्या किर्तन कितें म्हणटा? सर्वेस्परा, तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां, केन्ना उरतां तें तूं जाणाय. पयस जावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात. हांव चलतांगी आड पडटां तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात. फाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय. तुजो हात तुवें म्हजेर दवरलाय. आनी वाक्य 14 म्हणटा, तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय, देखून हांव तुका अर्घां दितां. विस्मीत तुजीं कृत्यां हें हांव खरेंच जाणा. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, ही सुउतरां आज आमची गन घेतली जाल्यार आमी केन्ना उरतां, केन्ना बसतां, केन्ना न्हिदतां, कितें चिंतां, कितें करतां, हें हर एक देवाच्या मांडावळी प्रमाणे देवाच्या सक्तेन चलोवन आसा. आनी आमचो देव हर एक घडी आमच्या फाटल्यान, आमच्या मुखल्यान आमकां वेडो घालून आसा. आनी ताचो उजवो हात सदांच आमचेर हर एकल्याचेर आसा. ताका पातयेल्ल्यांक, ताचेर विश्वास दवरल्यांक कितेंच उणें पडना ताच्या जिवितांत, कित्याक आमचें जिवीत तो चलोवन व्हरता. तरी एक घडीभर आमी सक्कडां दोळे धांपया, आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया. एक घडीभर आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालया. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, आमी जावं आमच्या घरांनी आसां, टीव्ही मुखार वा यूट्यूब चॅनला मुखांतर आमी ह्या आराधनान भाग घेवन आसां. एक घडीभर आमच्यात जिविताचेर आमी नदर घालया. हर एक म्हजें जिवीत, हर एक म्हज्या जिविताची घडी देवाच्या मांडावळी प्रमाणे चलोवन आसा. म्हाका रचलो तो देव म्हाका पोसता, म्हजें जिवीत चलोवन व्हरता. आनी हर एक संगती ताच्या मांडावळी प्रमाणे आसात. जावं बरें, जावं खोटें, जावं सूख, जावं दूख आमच्या जिवितांत, ह्या हर एका घडये आमचो देव आमच्या बगलेक आसा. आमचें जिवीत चलोवन व्हरता. आमच्या फाटल्यान आसा, आमच्या मुखल्यान आसून आमकां ताणें वेडो घाला. ताची सकत आमकां वेडो घालून आसा. ताची कृपा आमकां वेडो घालून आसा. ताचो मोग आमकां वेडो घालून आसा. आनी कोणूच कितेंच आमकां बाधा करूंक शकचें ना. कितेंच आनी कोणूच. त्या देखून इसाया प्रवादी अध्याय 41 वाक्य 10 म्हणटा, भिये नाका, हांव तुजो देव, हांव तुजो देव, भिये नाका, हांव तुज्या सांगात आसा, तुज्या बगलेक आसा. तुजे दुस्मान, तुजे वैरी, तुजे विरोध उरते जाल्यार ते नापायस जावन येतले, तुका वायट करूंक चिंतले, लजेक पडटले. आनी त्या देखून भिये नाका, म्हजो उजवो हात तुजे सवें आसा म्हणटा. होय मोगाच्या बाबा आनी भयणी, सर्वेस्पराचो उजवो हात आमच्या सांगात आसा. आमचें जिवीत चलोवन व्हरता.
आनी त्या देखून आमकां रसल्लो आमकां पस्सो देव ह्या संवसारांत आसा, सर्गी आसा, वयर आमचे नदर घालता आनी आमच्या बगलेक तो आसा, आमचे जिवीत तो चलोवन व्हरता. त्या देखून त्या सोमयाची, आमच्या रचणाराची, आमच्या सोडवणदाराची आमी स्तुती गावया, ताका आमी आराधन करया, आमचें जिवीत ताच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. ताचें जिवीत ताणें दिल्लें, ताच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. त्या सोमयाची स्तुती आमी गावया. मुरयेमायची उतरां आमची करून घेवया. म्हजो जीव सर्वेस्पराची ओडवीक घाता, म्हजो जीव ह्या किर्तना मारिपात, ह्या गितां मारिपात म्हजो जीव त्या सर्वेस्पराची ओडवीक घाता. कित्याक म्हजें जिवीत ताचें, म्हजें जिवीत चलोवन व्हरचें ताणें, म्हजें जिविताची सकत बोळ तो जावन आसा. आनी त्या देखून आमी आमची काळजां मनां मुरये बरी त्या देवा थंय आमी उबारुया. संतोशान उडकाना मान त्या देवाची, आमच्या सोमयाची स्तुती करून हें गीत आमी गावया. आकाशदल्लो भूमियेलो इरुवವರು ನೀವೇ हें गीत आमी सांगता गावया. पांचसंकोस ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲೂ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. म्हजो देव आमच्या बगलेक आसा जाल्यार आमकां कसलेंच बेना, आमची भद्रती, आमचे कोटे तो जावन आसा. त्या देखून त्या सोमयाचेर पातयेवया, आमकां त्या सोमयाक आमी समर्पण करया आनी त्या सोमयाची स्तुती आमी गावया. ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ನಮ್ಮ ದೇವರು, ಅವರೇ ಜೀವನ ಕೋಟೆಯು, ಯಾರ ಭಯವೂ ನನಗಿಲ್ಲ. ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವನೇ ದೇವರು, ಅವರೇ ಜೀವನ ಕೋಟೆಯು, ಯಾರ ಭಯವೂ ನನಗಿಲ್ಲ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. आमच्या जिविताच्या पयना वेळार आमच्या बगलेक रावचो, जशें ते एम्माउसाच्या वाटेर दोगा सिसांग सांगात दिल्लो, तसो जेजू आमच्या दुखा वेळार, कश्टा वेळार, सुखा वेळार, बऱ्यापणा वेळार हर एक घडी आमच्या बगलेक रावता, आमच्या बगलेक तो आसा. त्या सोमयाची स्तुती आमी गावया. ಎಲ್ಲ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೆಹೋವನಿಸಿ ದೇವರು, ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಂಗಡ ಇರುವ ರಾಜನು. ಎಲ್ಲ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೆಹೋವನಿಸಿ ದೇವರು, ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಂಗಡ ಇರುವ ರಾಜನು. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. हांव कदळां ओडटां, कदळां बसतां, ताका कळीत आसा. त्या देखून म्हाका कितें जाय तें कळीत आसा आनी त्या देखून हर एक संगती त्या वेळा प्रमाणे म्हाका लाभवचो म्हजो देव म्हजे सांगत आसा. त्या देवाची स्तुती आमी गावया. ಅಗತ್ಯವೆಲ್ಲ ಪೂರೈಸುವರು ಯೆಹೋವ ಈರೆ ದೇವರು, ಅವರೇ ಎಲ್ಲ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವ ನನ್ನ ಒಳ್ಳೆ ಸಹಾಯಕನು. ಅಗತ್ಯವೆಲ್ಲ ಪೂರೈಸುವರು ಯೆಹೋವ
ರಕ್ಷಕನು ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ हालेलुया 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 सांग लुकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता 13वो अध्याय 6व्या वाक्यातावन 9वें वाक्य. उपरांत जेजू तांकां ही होपार सांगी लागलो. एका मनशान आपल्या दाका मुळ्यांत एक आंजुराचो रूख लायिल्लो. तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एक्की मेळ्ळें ना. देखून मळबाच्या त्या मालीक आपोवन तो म्हणालो, पळय 3 वर्सां जावन हांव ह्या रुखार फळ सोदून येतां, पूण एकच एक फळ म्हाका मेळना. देखून तो कातर न घाल. धरणीर कित्याक ताणें भार दिवचो. तवळ मालीन म्हळें, धनिया आनेक वर्सभर तो तसोच सोडूं. हांवें ताचें मूळ सोडून सारें घालतां. मुखारी ताणें फळ दिल्यारय दिलें, नांतर तो कातरन घाल. देवाचें उतार हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगळा सुमिया, जें कितें हांव आतां उलयतां सुमिया, तुज्या आत्म्याच्या सक्तीन उलोवंक कृपा दी सुमिया. आनी जें कोणें उतार आयकता सुमिया, तांकां दैवीक सक्तीन तांकां बरो सर बंधनांतावन, सांकळींतावन, पिडे शिडेतावन, अनवारतावन, कश्टां नश्टांतावन तांकां सुटका लाबोवन आशिर्वादीत तांचे जिवीत जावं दी सुमिया. आमीन. मोगाचेनो आयच्या दिसा हांगासर आमी पळयता स्वामी जेजू म्हणटा, एक आंजुराचो रूख आसा. जर तर तो आंजुराचो रूख फळ दिना जाल्यार त्या उद्देश कितें जारी जायना. आंजुराच्या रूख खंयसर लायिल्लो, तो आंजुराचे रूख खंयसरी लायत आशिल्ले, तरी पूण तो दाका मुळ्यांत एका फळा बरीत जाग्यार लायिल्ल्या रुखा विशयींत आज जेजू उल्लेख करता. हर एक रूख आमी जर तर एक जड लायता जाल्यार एका उद्देशान लायता. जावंक पुरो आंब्याचें जड लायता आसतना आमकां आंबे जाय म्हणल्या उद्देशान आमी लायता. आमी खंयचेंय रूख जड लायता आसतना एका उद्देशान तातूंत फळ येयचें म्हणल्या उद्देशान रचता. जर तर आमी एका जिवीक पोसता जाल्यार, जावंक पुरो हांव एक पेट्याक पोसतां, म्हज्या घराक रक्षण मेळच्या खातीर हांव एका त्या पेट्याक पोसतां. जर तर हांवें गाय पोसता जाल्यार म्हाका त्या गाय तावन मेळच्या बऱ्या दुदा पासत हांव ती पोसतां. हर एकलो व्यक्ती आपल्या जिवितांत जें कितें करता जाल्यार तें करता आसतना एका उद्देशान करता, एका उद्देशान करता. आज हांव आनी तूं एक चिंता हांगासर आटयता, एक ध्यान करता, रचनार आनी रचना मदलो संबंध. सर्वेस्परान म्हाका आनी तुका रचल्लो उद्देश कितें आनी ह्या विशयींत हांव आनी तूं ध्यान करतले. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथांत 1 अध्यायान 27वें वाक्य अशें म्हणटा, देवान मनशाक आपल्या सारकेसो रचलो. देवाच्या सारकेसो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री जावन ताणें ताका रचलो. कशें रचलो? आपल्या सारकेसो ताणें रचलो. सर्वेस्पोर खंयच्या सारकेसो व्यक्ती? तो एक सर पदवेदार, आल्फा आनी ओमेगा, सर सत्यवंत
आणि हर एकी ताजे कडेन आसचो तसलो एक व्यक्ती जावन आसा सर्वेस्पर देव. आनी आपल्या सारक्याचो सर्वेस्पर देव मनशाक रचता. आपल्याच सारक्याचो सर्वेस्पर देव मनशाक रचता. आपल्या सारक्याचो म्हळ्यार कितें म्हणलें अर्थ आमी त्या उत्पत्ती ग्रंथांत 5व्या अध्यायांत 1 ते 3 वाक्यान आमी पळयता. थंयसर पवित्र पुस्तक म्हणटा आदामच्या वंशाची चरित्र अशी आसा. देवान मनशाक रचतना ताका आपल्या सारक्याचो ताणें केलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां केली. ताणें तांचेर आशिर्वाद घालो आनी तांकां मनीस म्हूण नांव दिलें. आदाम 130 वर्साच्या प्रायर ताच्याच सारक्याचो एक पूत जल्मालो. आतां कशें सांगता आदामाक ताच्याच सारक्याचो पूत जल्मालो. तर सर्वेस्परा देवान मनशाक रचता आसतना ताजो पूत आनी ताजी धूव म्हणल्यार बरें ताजें भुरगें म्हणल्यार बरें ताच्या स्वरुपान तो रचलो. ताज्या स्वरुपान तो रचलो. आमी पळयता जुआंवच्या 4व्या अध्यायान 24वें वाक्यांत स्वामी जेजू म्हणटा देव जावन आसा आत्मो देखून ताका आत्म्या आराधन करता आसतना आत्म्यान आनी सतान ताका आमी आराधन करी जाय. देव जावन आसा आत्मो, हांवें जावन आसा आत्मो आनी ह्या आत्म्यातावन आत्म्याक आमी आराधन करूंक जाय. देखून म्हजो आनी तुजें स्वरुपाय देव जावन आसा आत्मो, हांवें जावन आसा आत्मो आनी आत्म्याच्या स्वरुपार हांव तूं बरोवलें व्यक्ती जावन आसा. पवित्र पुस्तकांत उत्पत्ती ग्रंथांत 2व्या अध्यायांत आमी पळयता थंयसर पवित्र पुस्तक 7व्या वाक्यान म्हणटा तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास फुंकलो. जिवाचो स्वास म्हणजे आत्मो ताजे थंय फुंकलो. आपल्या सारकें कसो आसा आत्मो, आपल्या सारकेचो आत्मो एका मनशाक तो फुंकता. आनी त्या देखून हांव आनी तूं जें कितें आमी मनीस जावन आसा मोगाच्यान आमी सर्वेस्परा देवाची भुरगीं, त्याच सक्तीन बरलेली देवाची भुरगीं. आनी त्या देखून स्वामी जेजू क्रिस्त आपल्या देवाक आमी उलो मारता आसतना बापा म्हणून उलो मारूंक सांगता. सामातेवाच्या 23 अध्याय 9व्या वाक्यांत स्वामी जेजू म्हणटा संवसारांत कोणूच बापा म्हणून उलो करी, कोणाकच बापा म्हणून उलो करिनाकात. कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सरकार. म्हळ्यार हांव आनी तूं सर्वेस्परा देवा बापाची भुरगीं. त्या देखून तो बाप आमी ताची भुरगीं जावन आसा. पवित्र पुस्तकांत तेच प्रमाणे आमी पळयता ह्या भुरग्यांक हांव आनी तूं भुरगीं तर आमकां कसलो अधिकार दिला हे प्रत्येक तरान आज हांव नियाळ करता. कित्याक म्हळ्यार आज मनीस संवसारांत मस्त रितीन कंगाल जाला. जावं पुरो आमच्या समुदायाच्या लोकांक बेस आमकां खंयसरी काम मेळना, आमकां खंयसरी काम मेळना. एक व्यापार करूंक जाता आसतना एक विविध कारणां खातीर आमकां जियोवचेंच कश्ट भोगलां. पूण निजायकी आमी असले एक व्यक्ती की आमी पळयता द्वितीय पुस्तकांत 28वें अध्यायान 13वें वाक्यांत सर्वेस्पर देव म्हणटा हांव तुमकां तकली करतलो न्ही शिमटी. म्हळ्यार तूं काय लिडर करतलो, तूं काय मुखेली करतलो न्ही एक पाटलाव दर. आनी म्हाका तुका रचलो उद्देश सर्वेस्पर देवान वस्तू जावन आसा. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथांत 1 अध्यायान 28वें वाक्य म्हणटा देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी साडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे आदीन हाडा. दर्याच्या मसल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीचेर जियेतल्या सर मनजातीचेर अधिकार चलया. देखून म्हाका आनी तुका रचलेलो उद्देश सर्वेस्पराच्या स्वरुपायसो रचलो उद्देश हांवें आनी तुवें रजवडकी चलोवच्या पसत. सालुकाच्या 10व्या अध्यायान 19वें वाक्यान आमी पळयता आमच्या रचणारान आमकां अधिकार दिला आनी तो म्हणटा पळया स्वरूप इच्छू आनी दुस्मानाचे सगळे बोळस पांय तळा मोस्तोवंक हांवें तुमकां अधिकार दिला आनी कितेंच तुमकां बाधा करचें ना. उत्पत्ती ग्रंथान मात अधिकार दिल्लो न्ही, ताजे बरोबर जेजू क्रिस्ती तेंच म्हणटा स्वरूप इच्छू आनी दुस्मानाचे सगळें बोळ मोडूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला. त्याच प्रमाणे 6 मार्काच्या 16व्या अध्यायान 17 आनी 18 वाक्यान आमी पळयता जेजू म्हणटा
सतमंतल्यांक असल्या असऱ्यांची पदवी मेळटली. मुजे नवीन ते देवसार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सोरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय बी वीक बी पियेते जाल्यार तांकां तें बाधा करचें ना आनी पिडेस्त तांचेर हात दवरून तांकां तें बरें करतलो. आमकां हर एका मनशाक प्रत्येक तरान जे कोण आमी भावार्थी म्हणटा सर्वेस्परान रसुल्लो उद्देश जावन आसा रजवडके सोलोवंक, अधिकार सोलोवंक न्हय एक गुलामा भशेन हांवें तुवें जियोंक. आनी पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता जायते फावटी आमकां अधिकार दिल्ल्या विशयान उल्लेख आसा. जेजूक धरिल्ल्या वेळार पिलाता मुखार रावल्ल्या वेळार पिलात म्हणटा म्हाका तुका धरूंक हक्क आसा, सोडचें तसलें म्हाका अधिकार आसा. आनी जेजू एक सवाल सांगता, तुका तो खंयसर तावन अधिकार आयलो? तो तुका अधिकार आयिल्लो सर्वेस्परांतावन दिल्लो, सर्वेस्परांतावन दिल्लो. म्हाका न्ही तुका भोगोवंक पुरो, म्हाका कसलो अधिकार आसा, म्हाका कसलो अधिकार आसा. सामान्य तरान हांवें तुवें पळोवचें जाल्यार हांव एक बापूय जावन म्हज्या भुरग्यांचेर म्हाका अधिकार आसा. हांव एक टिचर जावन म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या स्टुडंट्सांचेर म्हाका अधिकार आसा. हांव एक जावंक पुरो धर्मीक म्हणयारे जावन एका पाद्र्याप जावन म्हज्या फिरगजिंदसच्या लोकांचेर हांव एक अधिकार चलोवन आसा. हांव एक ऑफिसांत एक मालक जावन या एका सुपरवायझर जावन म्हज्या सकयल आसच्या व्यक्तींचेर म्हाका अधिकार आसा. म्हज्या हर एका आमच्या जिवितांत हर एक लागी म्हाका तुका अधिकार आसा. पूण तो अधिकार हांवान तो कसो उपयोग करता म्हणल्याचेर आमच्या जिवान उंदून आसा. मोगाचें हांवान तो दिल्लो अधिकार हर एकल्या मनशाक हर एका रितीचे अधिकार आसा. म्हजे मुखार एकलो मनीस मुखार रावता, त्या मनशा लागीं हांवें थोंडा खायिल्लें उलोवंक कितें जाता, म्हाका अधिकार आसा. या बऱ्या रितीन उलोवंकय अधिकार म्हाका आसा. हांवें कशें उलयल्यार हांवें जर तर चुकोवन उलयलें जाल्यार ताजो परिणाम हांवें भोगचें पडटा. बऱ्या तरान उलयलें जाल्यार ताजो बरो फळी म्हाका लागता. म्हाका न्ही तुका हर एका दिसा हर एका कडेन अधिकार छालावण करूंक मेळटा. उडास दवरी आं. म्हाका न्ही तुका हर एकल्यांक हर एका कडेन अधिकार चलोवंक आमकां अधिकार मेळटा. जावं पुरो एक ल्हानशे एका क्लासींत एक क्लास लिडर, ताका एक अधिकार चलोवंक आसा. क्लास लिडर व्हडलें कांय MLA जायचें म्हणून एक क्लास लिडर ताकाय अधिकार चलोवंक आसा. एका कुटुंबांत जावं पुरो एक आवय तिका एक अधिकार आसा. ती कुटुंब चलोवचो अधिकार ती चलोवन आसा. हर एकल्यांक आमी सांगचें हर एकल्यांक आमच्या जिवितांत एका न्ही एका रितीचो अधिकार. जावं पुरो कांय ना जाल्यार आमचे ते मन जाती आसात, ते पेटो जावंक पुरो माजर जावंक पुरो, ताजेर आमी अधिकार चलयता. कशें चलयता? मारून बडोवन या मोगान पळोवन त्या देखून उडास दवरया. म्हाका आनी तुका अधिकार सर्वेस्परा देवान दिला. वो अधिकार हांव जर तर सर्वेस्पराच्या आज्ञा प्रमाणे उतरां प्रमाणे संदेशा प्रमाणे बऱ्या रितीन चलयता जाल्यार म्हाका चड आनी चड अधिकार मेळटा. त्या देखून पवित्र पुस्तकांत आमी म्हणटा पळयता एकल्याक 10 नाणीं दिलीं, एकल्याक 5 नाणें दिलें, एकल्याक 1 नाणें दिलें. आनी जेजू म्हणटा कोणें तुवें चड तुवें उपयोग केलें तुका आनीकय चड दितात. तुजो अधिकार तर तुवें बऱ्यान चलयलो जाल्यार तुका चड आनी चड अधिकार दिवनूच वेतात. जर तर म्हजो अधिकार हांव ओठार चलयलें जाल्यार देवाक तें मानवचें ना. त्या देखून उडास दवरया. हांव आनी तूं हर एकलीं सर्वेस्परा देवानाचें रसना जावन म्हाका आनी तुका रचयल्लें अधिकार ह्या संवसाराचेर बऱ्या रितीन चलोवंक. हांव आनी तूं सर्वेस्परा देवाचें जेजू क्रिस्त तुवें 6 वारिसदार जावन आसा. जेजू क्रिस्त मात्र वारिसदार न्ही. पवित्र पुस्तक म्हणटा हांव आनी तूं हर एकलीं सोम्यान जेजू क्रिस्त थंय 6 वारिसदार. सांग पळोवन रोमाकारांक बरयल्ल्या 8व्या अध्यायांत 7व्या वाक्यान आमी पळयता 17व्या वाक्यान आमी पळयता आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार केदाळा आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारिसदार वय तितलेंच न्ही क्रिस्त सवें देवाच्या दायजाचे 6 वारिसदार आमी. वी आर द को इनहेरिटर्स. सांगाता आमी वारिसदार. रसनारान ही रसना म्हाका तुका रचयल्ली सोम्या जेजूस थंय सांगाता वारिसदार जावन सर्वेस्परा देवाचो वारिसदार जावन म्हाका तुका ही रचयल्ली रचना जावन आसा. त्याच प्रमाणे वांजेलाच्या 11व्या अध्यायान
म्हळ्यार उगडापण पुस्तकांत 21ನೇ अध्यायांत 7वें वाक्य मी पळयता जायते वंजातल्याक हें सगळें दायज मेळटलें हांव तसो देव जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो जर तर ह्या संवसारांत हांव एक जायते वन जावन जियेता जाल्यार सर्वेस्पर देव म्हणटा तूं म्हजो पूत जातलो पूत जाल्यार कितें आसा कशें बापायक अधिकार आसा तशेंच पुताक अधिकार आसा आनी जायतलें आमी बरें करूंक शकता सवाल हांगा स्वरूप जाता आमी कितें देवाची भुरगीं जाल्ल्या फुडें आमी देवा बरें जावंक साध्य आसा की पयत पुस्तकांत किर्तन 82ನೇ किर्तन 6वें वाक्य म्हणटा हांवें म्हळें तुमी देव तुमी सगळे परमोन्नत देवाचे पूत हांवें म्हळें पयत किर्तनकार म्हणटा हांवें म्हळें तुमी देव तुमी सगळे परमोन्नत देवाचे पूत आनी हेंचो उल्लेख करना स्वामी जेजू क्रिस्त सांजुआंच्या 10व्या अध्यायान 34 आनी 33 वाक्यान म्हणटा जेजून जाप दिली तुमी देव म्हूण हांव सांगता हीं उतरां तुमच्या नियमशास्त्रांत बरयल्लीं आसात गी नात जर देवाचें उतार प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयल्यात आनी पवित्र पुस्तकाचें उतार केदींच बगोवंक नजो तर म्हाका बापानच धाडलां आसता हांव देवाचो पूत म्हूण हांवें म्हळें देखून हांवें देव निंदा केली म्हूण तुमी कशें म्हणचें हांव म्हज्या बापाचीं कामां करिना जाल्यार तुमी म्हाका सत मानिनाकात पूण तूं हांव करतां तें हांव करतां वय जाल्यार म्हाका तुमी सत मानिता ना तरी हांव करतां तें पुणी सत माना थवळ बाप म्हजे थंय तशेंच हांव बापा थंय आसा म्हणून तुमी मानून घेतल्यात आनी हें तुमच्यान मनांत चड आनी चड रिगतलें हांव बापा थंय बाप म्हजे थंय म्हळ्यार एकवट बापा थंय म्हळ्यार आत्म्या थंय एकवट ह्या आशिल्ल्या वेळार बोरीं कामां आमी करूंक शकता आनी जेजू म्हणटा हांव देवाचो पूत म्हूण सांगल्यार तुमी इतलें पुरो उलयतात शास्त्री बारी जेव आनी स्वामी जेजू उल्लेख करता पवित्र पुस्तक म्हणटा जर देवाचें उतार प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयल्यात तर देवाचें उतार प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयल्यात तर हांवें इतलें बापाच्या आत्म्यात एक जावन इतलीं पुरो बरीं कामां करता तर हांवें देवाचो पूत म्हणल्यान कित्याक तुमी आंगार पडून आसात पवित्र पुस्तकांत सांजुआंच्या 1ल्या अध्यायान 14वें वाक्य म्हणटा आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरल्यांक देवाचीं भुरगीं जावंचे हक्क दिलें देव आनी देवाचीं भुरगीं वागाचीं पिलांक जावची देवाचीं भुरगीं आमी देवाच्या स्वरुपाची सारक्याची जावन आसा आनी त्या खातीर सांजुआंच्या अध्यायान 14व्या अध्यायांत 12व्या वाक्यान स्वामी जेजू म्हणटा सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करता तीं कामां करतलो तितलेंच न्ही ताजेकी वर्तीं कामां करतलो जो कोण म्हाका सत मानता हांगासर पळयलें सांजुआंच्या 1ल्या अध्यायान 14व्या वाक्यान आमी पळयता जो कोण जेजूक सत मानता तीं देवाचीं भुरगीं जातात आनी 14व्या वाक्यान 12व्या वाक्यान म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता तो हांवें केल्ल्या बरींच बरीं कामां करता आनी हाचेकी वर्तीं कामां करता आनी आमी आत्तां वाचलें सांजुआंच्या 10व्या अध्यायांत आमी पळयलें हांव जर तर बापाचीं कामां करता जाल्यार हांव एक देवाचो पूत म्हणल्यार कित्याक तुमी म्हजेर उपराटल्यात म्हळ्यार हांव आनी तुयी म्हाका आनी तुका हर एका मनशाक सर्वेस्परा देवान रचयल्लें सर्वेस्पराचीं कामां करूं ताजे बरींच त्या आत्म्यातय एक जावन आमी राजवडकी चलोवंक आनी ह्या खातीर आमी पळयलें जाल्यार आमच्या जिवनांत म्हज्या आनी तुज्या जिवनांत आमकां ही अधिकार आसा तरी चालावण आमी करूंक शकना आमचे थंय ती सकत ना आनी हांव आनी तूं आळणी जाल्ल्या मिठा बरें जावन आसा आनी त्या देखून जेजू म्हणटा सामातेवाच्या 5व्या अध्याय 9व्या वाक्यांत तुमी पृथ्वीचें मीठ म्हळ्यार सगळ्या संवसाराक तुमी रूस दित आसले व्यक्ती तुमी सर्वेस्पर देवाच्या स्वरुपाचे व्यक्ती सर्वेस्पर देवान कशें बरें करनच केलो हर एकल्यांक बरें केलें तशें एक बरें राजवडकी चलोवचे तसले व्यक्ती पूण आज तुमी कितें जालां मीठच जर आळणी जालें तर कित्यान ताका खरसाण दिवची भायर उडोवंक आनी पांया तळा मस्तोवंक शिवाय हेर कित्याकच उपकार ना आज हांवें तुवें सगळें आमच्या अंतस्करणाक हांवें तुवें सवाल करीस हांव
सर्वेस्पराच्या स्वरूपायसो भावार्थी जिजू थंय सत्मानसो व्यक्ती हांव निजायकी सर्वेस्पराच्या स्वरूपायसो जावन ताचे बरेच एक राजवडके सोलोवचो व्यक्ती जावन आसा हांव या आळणी जाल्ल्या मिठा बरी जावन उपकाराक पडनातले जनांग जावन ह्या समाजींत जिवन आसा हांव सर तर हांव आनी तूं उपकाराक पडनातले ह्या समाजीक प्रयोजनाक पडनातले एक व्यक्ती जावन हांव आनी तूं जिवन आसा जाल्यार आळणी जाल्ल्या मिठा बरी म्हजी आनी तुजी परिस्थिती पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता आमचें नांव आमच्या कुटुंबाचें नांव खंयसर कोणाक तें सन्मान जाल्लें जावन आसा सांव पावलो एफेसकारांक बरयल्या 3ऱ्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायान 14व्या वाक्यान म्हणटा ह्या पासत हांव बापा वजीर सरपडोवन मागता सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटाम आपलें नांव ताचे थावन घेता कोणा थावन घेता सर्वेस्परा थावन म्हजें आनी तुजें कुटाम नांव घेता आमी एक खाली व्यक्ती एक सामान्य व्यक्ती न्ही मोगाचें हांव आनी तूं सर्वेस्पराचीं भुरगीं जावन सर्वेस्परा बरी राजवडकी चलोवंक न मियारलीं भुरगीं जावन म्हजें आनी तुजें कुटाम नांव घेता केदाळा सर्वेस्पराचें नांव घेवन हांव आनी तूं जिवन आसा पवित्र पुस्तकांत जुवांक केल्ल्या उगडापणांत 5व्या अध्यायान 10वें वाक्य म्हणटा तांचे वरवीं आमच्या देवाची याजकी सेवा करूंक एक रयाळ घराणें घडलें सोम्या जिजूचे फाटलावदारी जावन सोम्या जिजूक ताजे तें एक कोटून जियेतलें एक रयाळ घराणें म्हळ्यार कितें रयाळ घराणें म्हळ्यार राजवडकी चलोवचें घराणें खंयलें घराणें रयाळ घराणें म्हळ्यार राजवडकी चलोवचें घराणें आनी त्या देखून आमी पळयता जुवांक केल्ल्या उगडापणांत 20वा अध्याय 4थें वाक्य अशें उल्लेख करता जेजूक साक्ष दिवन देवाचें उतार परगट केल्ले खातीर शीस कापल्ले तांचे आत्मेय हांवें पळयलें ताणें त्या मनजातीक जावं तिच्या मुर्तीक जावं आराधन करूंक नातलें तशेंच तिजो गुर्तो आपल्या कपालार वा हातार घेवंकय ताणें इन्कार केल्लें ते परत्यान जिवंत उठले आनी क्रिस्त सवें 1000 वर्सभर ताणें राजवडकी चलयली कोणा राजवडकी चलयली मुवें आनी तूं जे आसल्या एक व्यक्ती जावन ह्या संवसारांत जियेतले जेजूक भावार्थ दवरून जेजू खातीर आपले जीव दिल्ले आनी ते व्यक्ती राजवड चलयतात कितलीं वर्सां 1000 वर्सां राजवडकी चलोवन आसात म्हणजे जे खंयच्या खातीर एका व्यक्तीक रचणारान रचल्लो तें जावन आसा राजवडकी चलोवचें आनी तो अधिकार त्या व्यक्तीक मेळिल्ले आमी पळयता तेच प्रमाणे तशें आमकां अधिकार चलयचे जाल्यार आतां हांवें सांगलें हांव देवा थंय देव म्हजे थंय हांव ताजो पूत आमी राजवडकी चलोवंक जाय राजवडकी चलोवंक जाय म्हूण म्हाका आनी तुका आशा आसा तरी पूण राजवडकी चलोवंक जाताच ना अधिकार आसा चिंत्या हांगासर एक स्विच आसा थंयसर एक बल्ब आसा हांव थंयसर अधिकार आसा म्हाका हांगा भितर आसा ते ऑन करता स्विच ऑन करता पूण बल्ब पेटना कित्याक पेटना मोदें करंट थंय वायर आसा तांदूळ सकत ना जाल्यार काय जाता वीज सकत करंट ना जाल्यार काय जाता तो बल्ब पेटना अधिकार आसा म्हाका स्विच ऑन करूंक बल्बी हांगासर आसा मोदें वायरूय आसा पूण ताजें थंय कितें ना वीज सकत ना करंट ना त्या देखून पेटना म्हाका आनी तुका सर्वेस्परा देवान रचला अधिकार चलोवच्या खातीर तो अधिकार पवित्र पुस्तक म्हणटा आमकां तो दिला तरी पूण हांव आनी तुजे थंय ती सकत ना त्या देखून म्हजे थंय आनी तुजे थंय सकत उणें आशिल्ल्यान आमी ती मात कार्यां करूंक शकना त्या देखून पवित्र पुस्तक आमी पळयता सर्वेस्पर देव आमी ताजे थंय एकवटाचें म्हूण सांगता उलो दिता आमी कशें जायचें ताजे थंय एकवटाचें ताजे देखून जायते फावटी उल्लेख करता आसतना म्हणटा तो पती आनी आमी ताची पतीण म्हणटा सर्वेस्पर देव पती आमी ताजे फुडें पती आनी पतीण कितें जाता एकवटतात
जर तर गोवाक अधिकार आसा जाल्यार बायलेक अधिकार आसा. ती दोगांय एक कोट जावन जियेतली. तशेंच सर्वेस्पर देव म्हणटा आमी पतीणे बरी त्या पती थंय देवा थंय एक कोटान आसा जाय. आमकां उल्लेख पळोवचें जाल्यार आमकां कोरिंथकारांक पळयल्या पयल्या पत्रांत 17वें वाक्य अशें म्हणटा, कोण सौम्याक एकवटता तो तांचे संगी एकत्व जाता. सर्वेस्परा थंय जो कोण एकवटता तो ताजे थंय एकत्व जाता. आनी इसाया प्रवादीच्या 54 अध्यायान 5वें वाक्य म्हणटा, कित्याक तुजो रचणार तुजो पती. कोण म्हजो पती? रचणार म्हजो पती दळबरांचो सर्वेस्पर ताचें नांव. म्हज्या पतीचें नांव कितें? दळबरांचो सर्वेस्पर ताचें नांव. दळबरांचो सर्वेस्पर म्हजो पती. कित्याक पती? हांव ताजे थंय एकवटोंक जाय. आनी केदळ हांव ताजे थंय एकवटतां म्हजे थंय सकत आसा. हांवें सांगलें हांगा तावन वायर आसा, ह्या स्विच्चा तावन बल्ब आसा, हांगा तावन थंयसर वायर येता. जर तर तें वायर खंयसर तावन करंट येता, त्या करंटाक कनेक्शन ना जाल्यार, तें लागोन ना जाल्यार कितें जाता? बल्ब पेटना. मुस्तुमुटे म्हजे आनी तुजें जिवांनी आमकां अधिकार दिला. आमचे थंय साबार संगती आसात, पूण आमी काले थंय कनेक्ट ना, सकत आसचे कडेन कनेक्शन ना. आनी त्या देखून थंयसर सकत येना आनी आमचें जिवीत, ह्या उरलेंचें जिवीत आमकां पेटोवंक शकना. पयत पुस्तकांत उल्लेख करतात एझेकियेल प्रवादीच्या 16व्या अध्यायान 8वें आनी 15 वाक्य मुख्य जावन आसा. 8वें वाक्यान थंयसर स्वामीजी सर्वेस्पर देव म्हणटा, एका पतीणेक सरी करता आनी म्हणटा, हांव परतून तुजे लागशिल्ल्यान आयलो आनी हांवें तुजेर नदर घाली. तुवें मोगार पडसो वेळ आयिल्लो. हांवें म्हज्या शेल्याची देख तुजेर पंगरायली आनी तुजें विणगेपण दंपलें. हांवें सफोत घेवन तुका बस दिली आनी तुजे कडेन एक करार केलो. उलयता तो सर्वेस्पर देव आनी तूं म्हजें जालें. म्हळ्यार सर्वेस्परा थंय एक जालें हांव. सर्वेस्परा थंय म्हजें जालें म्हळ्यार एक पतीण जावन एक जालें हांव. आनी 15वें वाक्य कितें म्हणटा? 15वें वाक्य म्हणटा, पूण तूं तुजेच स्वभाव पिसवालें, तुज्या किर्तीचो दुरुपयोग करून एक वेश्यातून जालें. हर एका वटशुऱ्या कडेन तुवें व्याभिचार केलोय आनी तांचेच तूं जालें. आज आमकांच आमी विचारण करीसे मोगाचें. सर्वेस्परा देवान म्हाका आनी तुका रचला रजवडके चलोवंक, तरी हांव आनी तूं रजवडके चलोवंक शकना. कित्याक म्हळ्यार त्या देवा थंय हांव आनी तूं एक जाले हांव. या हांव आनी तूं म्हजेच स्वभावाक पिसोवन हांव बारी सोबीत, म्हजेडे दूड असो पळोवन म्हजेडे भयंकर हांव ग्रेस्त, म्हजे कडेन आसची भलायकी पळोवन हांव बारी एक गट मोठो, हांव तशें हांव अशें म्हणून आमकांच आमी पिसवाले हांव मोगाचें. आनी आमकांच आमी पिसवून आमी देवा थंय पयस गेले हांव. आनी देवा थंय पयस गेल्ल्या वरवीं, देवा थंय आमी एकवट नासल्या वरवीं आमकां ती सकतच ना जाली गी. सर्वेस्परांतन हेजी आशिल्ली सकत अधिकार म्हाका आनी तुका सगळ्यांक दिला. म्हाका आनी तुका रचलो उद्देश तत्व जावन आसा. तरी पूण आज आमच्या समाजांत आमी सकत नासल्या व्यक्ती बरी जाल्या हांव. खंयसर गी हर एकल्यान आमकां आमचें काळीस, आमचें अंतस्करण आमकांच आमी विचार करूंक जाय. आमी पयत पुस्तकांत पळयता कोरिंथकारांक बरयल्या 2ऱ्या पत्रांत 11व्या अध्यायांत 2रें वाक्य म्हणटा, हांवें तुमकां एका दादल्या लागीं लग्न करून दिल्यात. एक आपुट्टो अंक वरवरी तुमकां क्रिस्ताची पतीण करून ओपोवन दिल्यात. म्हळ्यार क्रिस्ताची पतीण म्हळ्यार एकवटूंक हांवें तुमकां दिलां. आनी केदाळा हांव आनी तूं एकवटता हांव, त्या दाळा विशिश्ट तरान जायतीं बरीं कामां करूंक शकता हांव. तेंच आमी पळयलें सांजच्या 14 वाक्यांत, जर तर तुमी म्हजे ते आसचे जाल्यार म्हजे बरींच कामां करतले, मेल्ल्यांक जीव करतल्यात, पिडेस्तांक गूण करतल्यात, अधिकार तुमी चलयतल्यात. पूण केदाळा एकवटून आशिल्ल्या वेळार अधिकार हांव आनी तूं चलोवंक शकता. आनी म्हजे की वर्थ रितीर तुमी अधिकार चलयता म्हणून जेजू क्रिस्त आश्वासन दिता. आनी सांजच्या 15व्या अध्यायान आमी पळयता जेजू क्रिस्त म्हणटा, आतां ज्या प्रस्तुत परिस्थितीर आमी पळयलां, दादलो आनी स्त्रियेक आमी खंयसर एक टॉक दिलें आयकलां जावंक पुरो.
दादलो आनी स्त्री कशें एक बरो दादलो आनी स्त्री पोती पोतेन कशी आसता एका इश्टीने बरी एकामेका कांय गूड दवर नासतना एकामेका एक पोटोन माया मोगान आसचें तसलें इश्टीने बरी आसात. आनी त्या देखून जिजू म्हणटा हांव तुमकां साकोर म्हूण आपयना. सांजोच्या 15व्या अध्यायांत 14वें आनी 15वें वाक्य अशें म्हणटा, हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकोर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हूण कळीत आसना, पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. स्वामी जेजू क्रिस्त म्हाका तुका कितें म्हणूंक आशेता, इश्ट म्हणटा. कित्याक इश्ट म्हणटा, म्हजे थंय आनी ताजे थंय आसचो तो एकवट असो संबंध, एकवट असो संबंध. त्या दाळा आमचे थंय असलो एकवटपण असो संबंध आसा, त्या दाळा हांव आनी तूं रजवडकी सोलोवंक हांव आनी तूं शकतले. आमी पळयता ह्या पळयत पुस्तकान मात्र न्ही, उपरांत मुस्तुदानाचे सांताची जिणयेचेर एक मोठवेन एक नदर घाली जाल्यार मोठवेन आमी जाणाव सेंट विन्सेंट फेरार. ताच्या जिवितांत जायतितली ताणें अजापां केल्लीं. जुदेव लोक क्रिस्तवांक विरोध जावन आसले, तरी पूण हो विन्सेंट फेरार एका जुदेवांच्या सिनागोगाक येता. लगभग 10,000 जण एकच बोटीन कन्वर्टर जावन वतात, परिवर्तन जाता. जिजूक पातयेवन ताजो पाटलाव करता एकच बोटीन. चिंतया कसलो अधिकार ताणें तो थंयसर चलयलो. एक बोटीन तो वेता आसतना एका मुग्ध मनशाक कितें करनासलें, मरणाची फर्माणाची शिक्षा दितात. आनी वो सेंट विन्सेंट त्या जीव आसतना तो म्हणटा, विन्सेंट फेरार म्हणटा, आळे ताणें सूख करूं ना, ताका सोण सोडा. पूण लोक आयकना आनी कितलें सांगल्यार लोक आयकना. आनी ह्या मनशाक कोणाक शिक्षा दिल्या, ताका मरणाची शिक्षा केल्या आनी ताका प्रोसेशनार व्हडलें जावन व्हरतात. आनी थंय व्हरता आसतना थंयसर मुखार वयता आसतना थंयसर एक मोर्नाचें प्रोसेशन येता. मोर्न एक लोक हाडून येता. आनी विन्सेंट फेरार थंयसर उबो रावन त्या मेल्ल्या मोड्याक सांगता, उठ आनी सांग ह्या मनशान सूख केल्या की ना म्हूण सांग म्हणून. तक्षण तो उठता आनी म्हणटा, ह्या मनशान सूख करूं ना. सगळ्यांक अजाप जाता. उपरांत त्या मोर्न पळयले त्या मनशा लागीं विचारता, तुका हांव जियोंक, तुका गिफ्ट जावन हांव तुका जियोंक दिता. आनी तो मनीस म्हणटा, म्हाका नाका, म्हाका साल्वासांव मेळोन जाला, म्हजी जडती जाल्या, म्हाका साल्वासांव मेळ्ळा, म्हाका न्हिदोंक दी म्हणटा. परत थंयसर तो न्हिदता. कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार आज आमचे थंय मुस्तुदानाचे कश्ट आमी सांगता ताका अन्याय जाता, अनीज जाता, सगळें जाता. पळया त्या अन्याय अनीज जाता आसतनाय जर तर देवाची सकत म्हजे थंय आनी तुजे थंय वळटा जाल्यार हांवें तुवें जाय तितलीं बरीं कामां करूंक साध्य आसात. एकल्या स्त्री एक विन्सेंट फेरार ताका तो ते स्त्री सुबीत ना म्हणटा तो गोव सोमा मार नासलो. आनी थंय वो दादलो वो कितें करता, विन्सेंट फेरार ताका त्या स्त्रीयेक सुबीत व्यक्तीगन सोडटा. जाय तितलीं अजापां आसात मोगाच्यान, जाय तितलीं अजापां आसात. आमी जाणाव फ्रांसीस तो सगळे ह्या पृथ्वीच्या सर मनजाती कडेन, झाडां कडेन, रुखां कडेन, पक्षीं कडेन, बर्ड्स तांचे सगळे कडेन मोगान आसलो. ह्या मसले कडेन मोगान आसलो. इतलो मोगान आसलो की ताका वाग समेत कितें करनातले. कोणी कांय करूंक शकनात, कोणी कांय करूंक शकनात ताका. आनी सगळ्यां कडेन तो मोगान तो सगळ्या पृथ्वीचेर तो एक अधिकार चलोवन आसलो. खंय ताणें अधिकार चलयलो, कित्याक म्हळ्यार तो सर्वेस्परा देवा थंय संबंध ताणें दवरलो. जो कोणाक सगळ्यांक आमकां सबार जाणांक जाणा आसा, फ्रांसीस ताजी जिणी ताज्या ह्या संवसारांत जियेत आसतना तो एक पृथ्वीचो सगळ्यांचो तो मोग करनासा. आमी जाणाव थोडे सांत मासल्यांक तो तांचे कोणी आयकना जाल्यार सिदा वचून ते मासल्यांक वचून ताणें सुवार्ता प्रगट करची. मासल्यांनी तडयेक येवन तांची सुवार्ता आयकोवची. लोक पळोवन अजाप जाता आनी ताज्या फाटल्यान ताज्या उपरांत त्या सांता त्या व्यक्तीचे सुवार्ता ते आयकतात. आमी आयकलां एकल्याची मोगाची एक मासली आसली, एका सांताक मोगाची एक मासली आसली आनी ताका गुंतून आसतना ती मासली काण एकलो रांदूंक सोडटा. आनी बरे करून रांदून दवरल्या वेळार ह्या सांताक कळीत जाल्ल्या वेळार तो सांत मागता आसतना ती मासली जीव जाता आनी परत थंयसर वचून पडटा. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार सर्वेस्पर देवाची सकत आसता आसतना आमी इतलें पुरो आयकता तर बगूंक पुरो हें कळ्ळें पिशेपण.
आमी कशें देवा बरी आमी सत्यवंत कशें जावंक साध्या रजवडके कशें चलोवंक साध्य आसा म्हूण आमी सांगता तर आमी जर तर चिंता तर आमच्या मनशांनी हांगा संवसारान जे येयले मनीस ते सांत सरकार तावन देंवन येयले न्ही म्हजे बरें आनी तुजे बरें सगळे ते मनीस जावन आसले एवरी सेंट हॅज ए फास्ट आनी एवरी सिन्नर हॅज ए फ्युचर म्हळ्यार हर एका संताक तजंत मुळे पटली पतके जिणे आसले आनी हर एका पतक्याक तजंत मुळे सांती बरी जिवीत मुखलें जावंक अवकाश आसा हांव तूं आज खंयच्या परिस्थितीर आसूंक पुरो मकान तुका अवकाश आसा मकान तुका अवकाश आसा सांता बरें जिवोवचे मकान तुका अवकाश आसा आमी कितलेय पतके आयच्या दिसा हांव तूं कितलेय पतके जावंक पुरो सांता बरें जिवोवचे मकान तुका अवकाश आसा आनी ह्या सांतांची जिणी आमी जर तर पळयलें जाल्यार साबार सांतांनी साबार जपांक दाखयल्यांत सर्वेस्परा देवान सोम्या जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत आसतना कशी राजवडकी चलयली तशेंच राजवडकी चलोवचें आमी पळयता आमी म्हणचे पुरो आज आमच्या राष्ट्रांत आमी थोडींच व्यक्ती आसा आमी कितें करूंक साध्य आसा आमी थोडींच व्यक्ती आसा आमी कितें करूंक साध्य आसा मोगाचें न्हू जायतें करूंक साध्य आसा एलिशाच्या काळार आरामगार तेंचे व्हडलें सैन आयिल्लें आनी एलिशाचो सेवक पळयता आनी त्या एलिशाक सांगता आळे सगळें सैन अनंत आमच्या सगळ्या ह्या गांवाक मुत्तिके गेला कांय करूंक जायना कांय करूंक ना कॅप्टिव्स करून गेला आनी एलिशा म्हणटा सर्वेस्परा ह्या तुज्या सक्राचे दोळे उक्ते कर आनी उक्ते करता आसतना कितें पळयता ओ साकोर हजारो रथ सैन सर्वेस्पराचे रथाचें सैन थंयसर आयतें जावन रावला आनी ह्या सेवकाक घट्ट देर बगता व्यत्यास कितें त्या सेवकाचे दोळे हे बायले दोळे सारके आशिल्ले पूण आत्मीक दोळे उक्तावण जाल्ल्या वेळार ताका तें सगळें सैन दिसलें म्हाका आज आनी तुका आज हांव तूं अनाथ मुझे तेने तुझे तें कसलेंच ना म्हूण बगोवंक पुरो जर तर आत्म्याच्या सक्तेन हांव तूं बरताव जाल्यार म्हाका आनी तुका सर्वेस्पर देव तसलेंच विशेश तरेचे आमकां सर्वेस्पराचें सैन आमकां पळोवंक मेळटा देवाचें राज त्या सैनीक ताणें कितें करता ते आनले ते आरामगार येता आसतना ओ म्हणटा आमचे सगळ्यांचे दोळे आनले जावं म्हणटा आनी त्या सगळ्या सैनाक आपल्या इस्रायलच्या राया कडेन व्हरता ताजे कडेन व्हडलें कांय तलवार नासली ताजे कडेन कांय नासलें तो सीदा व्हरता आनीक तो बचाव जाता कित्याक तो ताजो आत्मो सर्वेस्पराच्या आत्म्यांतय एक जावन आशिल्लो जोम्या जेजू क्रिस्ताक धरूंक आयिल्ल्या वेळार आमी सामातेवाची 54 वाक्यान पळयता थंयसर आसले सीत म्हूण आमी ताजो खान कातरता आसतना जेजू म्हणटा तशें करनाका हांवें आतां सांगल्यार 12 फौजी चड सैन हांगासर येवन रावता खंयसर जावन येता मनशाच्या संवसाराचें सैन न्ही बगार सर्गींचें सैन येवन रावता आनी सगळें बदलावण करूंक शकता पूण हांवें ह्या म्हज्या निर्मिल्ल्या प्रकार हांवें मरोंक जाय त्या दुखून हांव तें सैन आपयना हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार सर्वेस्पराच्या सर्गींचें सैन राज आसा तें राज आसा म्हणून आमकां जाय तितले उल्लेख आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटात मात्र न्ही जेजू क्रिस्त सरकार केल्या उपरांत आपल्या ताजे फाटलावदारी आतां आमी सांत म्हूण आपयता त्या सांतांच्या जिवितांत आमी पळयलें जाल्यार जायते अजाप करूंक शकतात कित्याक ते सर्वेस्पराच्या आत्म्यांतय एकवटन आशिल्ले आज हांवें आनी तुवें उडास करूंक जाय मोगाचें न्हू हांव तूं आज खंयच्याय एका परिस्थितीर आसूंक पुरो कितल्याय कश्टांच्या परिस्थितीर आसूंक पुरो म्हजी आनी तुजी समुदाय मस्तू एक खंगाल जावन आसूंक पुरो जर तर हांव आनी म्हजी समुदाय ह्या विशयेंत सगळें नेमे मोहन कर जर तर आमी मागण्यांत थीर रावन त्या आत्मो म्हळ्यार देव म्हळ्यार आत्म्यांत एक जाल्या जाल्यार जर तर हांव आनी तूं म्हाका आनी तुका रसुल्लो उद्देश जावन आसा त्या आत्म्यांत एक जावन राजवडकी चलोवचो आत्म्याची सकत जावन म्हाका आनी तुका सर्वेस्परा देवान रसुल्लो आमी विसरोवन गेले हांव मोगाचें न्हू आयच्या समाजान म्हज्या आनी तुज्या उद्देशाचो जिवीतच विसरोवन गेले हांव आज हांव आनी तूं एका मनजाती सारकें जिवन आमी जिवन आसा कशें जिवन आसा मनजाती खाता जेवता मनीसय खाता जेवता मनजाती न्हिदता मनीसय न्हिदता मनजातीकी भुरगीं जातात पिलां जातात मनशाकी पिलां जातात मनजाती एक दीस मरता आनी मातयेक सारें जाता मनीसय मरता आनी मातयेक सारें जाता आमी चिंताव आमी मनजातीची उत्तम कित्याक म्हळ्यार आमकां कांय घर बांदूंक आसा पूण मनजाती हर एक घर बांदता सुकण्याक एक गूड आसा लायनाक एक डन्न आसा म्हळ्यार ताजो तो म्हणल्यार एक गूड आसा का गावी आसा तशेंच हर एका मनजातीक तांचेंच म्हणल्यार एक निर्मणें आसा
आमी सांगूंक पळय आमची आर्थीक परिस्थिती आमच्या भुरग्यांक फोंडतरांक दवरिशें म्हणून मन जाती सकाळीं उठून फाटी येता ती आत्या दिसाचें खाण खाता ती केदिंस बुकेना ताका जाय तितलें मेळटा पूण मनीस भिवकुरो जावन आजी आसा हांव आनी तूं म्हाका आनी तुका मन जातीचें जिवन आमी जिवन आसल्या वरवीं हांव आनी तूं सर्वेस्परान म्हाका आनी तुका रसिल्ल्याचो उद्देशीत निर्णय जावन हांव आनी तूं जियेल्ल्या वरवीं आमचें आज कितेंच अधिकार आमी चलय नासतना एक आळणी जाल्ल्या मिठा बरी हांव आनी तूं जिवन आसा मोगाचें न्हू त्या देखून आयच्या दिसा आमी सर्वेस्परा देवा लागीं मागया सर्वेस्परा देवा तुवें म्हाका रचलाय रजवडकी चलोवच्या खातीर तुज्या सारकेसो तुवें रचलाय तुजो पूत आनी तुजी धूव जावन म्हाका रचलाय आनी आज हांव अत्रेकतां सोम्या तुजे बरेंच हांवें जावंक तुवें म्हाका रचलो उद्देश तो जारेक येवंक आयच्या वचपार आमी पळयलें थंयसर त्या रुखाक फळ दिला तो आंजोराचो रोको कातरून घालूंक सांगता आसतना तो माली म्हणटा ना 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 आनी एक ताका अवकाश दिता आनिल्लो ताका अवकाश दिता परत ताणें तो फळ दिता की पळया सोमी जेजू आज मुझ्यान ज्या जिवनांत इतलेंच करता खंयच्याय परिस्थितीर आज आमी आसूंक पुरो सोमी जेजू म्हणटा पाप ताका अनेक अवकाश दिया अनेक वर्स दिया सोमा जाता की पळया सोमा जाता की पळया म्हाका तुका असले अवकाश दिल्ल्यान मोगाचें न्हू आज हांव आनी तूं जिवन आसा पूण ह्या अवकाशा वेळार जर तर हांव तूं जाणा जाल्या मुझ्या आनी तुज्या जिवीत असो मुझ्या रस्तारान रस्ता जावन अशें म्हाका रचलो उद्देश जावन आसा ताज्या सरपय असो जिवाचो स्वास दिवन म्हाका बरें करूंक ताजे बरींच मातकार्यां करूंक जर तर म्हाका तुका रचला जाल्यार आज आमी ह्या आराधन जाता आसतना सर्वेस्परा देवा लागीं मागया सर्वेस्परा लागीं सांगया म्हाका सोम्या तुजें थंय एकवटाय आनी तुवें म्हाका निर्मिल्लो उद्देश म्हजो जारी कर तूं जावन आसा रचणार हांव जावन आसा रचना तुज्या रचणार जावन त्या म्हज्या रचना थंय दवरलो तो उद्देश म्हजे थंय जारी जावन दिवन मागया मोगाचें न्हू ह्या वेळार सगळ्यांक सर्वेस्पर देव हांगासर आसल्या हर एकल्यांक सर्वेस्पर देव आशिर्वाद घालून दी बेसांवांनी बरोवन दी जें कितें आतां मुखलें मागणें जाता थंयसर त्या पाद्र्याबान मागता आसतना थंयसर ताजे थंय दैवीकता चड आनी चड सक्तेंत आतां तो प्रकाश आमच्या हर एकल्यांचेर फंकोवन दी जें कितें उतार माध्यमांनी आयकोन आसात आनी जें कितें आराधन मुखलें चलोवन पळोवन आसात सर्वेस्पर देव सगळ्यांचेर तांचेर दैवीकताचो आत्मो तांचेर सगळ्यांचेर फंकोवन दी तांकां तें सोडवण असो संतोश असो उल्हास तांकां भोगोवन दी आनी ह्या वेळार आमी वॉट्सॅपांत एक नंबर काण गेला आनी तें जावन आसा कोणायक कितें गरज आसा जाल्यार त्या वॉट्सॅपाक तांणी तांचे मेसेज गेली तांच्या खातीर आमी मागता आमी शालम प्रेयर ग्रुपाचे मिनिस्ट्रीचे हर एका दिसा आमचे इंटरसेसरी ग्रुप रातीक 9 ते 10 वऱ्यां पर्यंत चडून आमी सगळ्यांच्या गरजां बसत मागोवन आसा जर तर कोणाय कितें गरज आसा जाल्यार ह्या नंबराक तांणी तांचे रिक्वेस्ट दियेत 7676820424 मुखल्या दिसांनी हांगासरी नेक्स्ट हप्त्यात हांगासरी आमी ह्या उद्देशा खातीर कोणाचे बुरा कितें उद्देश येतात तांच्या बस हांगासरी आमी मागणें चलयता हर एक दिसा रातीक 9 वरार आमी आमच्या ग्रुपान मागणें चलोवच्या वेळार सगळ्यां बसत आमी मागतले कित्याक म्हाका आनी तुका रचला सर्वेस्परा देवान एकच उद्देशान जिवाचो स्वास दिवन ताज्या निर्मोणे प्रमाणे एक अधिकार चलोवंक बरें करूंक आनी बरें करीत वचून आमचो आत्मो ताजे थंय एकवटून जियोंक आमेन मोगाल भवन आनी भयणीनो मुर्यमायच्या जिविताचेर आमी नदर घालनासता आनी दुसरी उतरां आज आमी नियाळ करची मुरयेक उद्देशून एलिझाबेथेन म्हणली ती स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ मुर्यमायेक एलिझाबेथेन स्त्रियां भितर तूं सदैव म्हूण उलो मारलें आनी मुर्यमायची शाबासकी पासारली कित्या खातीर एलिझाबेथीन ही उतरां म्हणली कित्याक जे उद्देशान देवान मुर्यमायक रचल्लें आनी तो उद्देश मुर्यमायच्या जिवितांत जारी करूंक तिणें देवाक तिकाच समर्पण केल्लें आनी देवाची खुशी देवाची मांडावळ आपणाच्या जिवितांत जावंक तिणें देवाक समर्पण केल्लें आनी त्या देखून तिच्या जिविताचो उद्देश
जिविताचो उद्देश जे कितें देवाचे उतार आमी नियाळ केलें, आमच्या जिविताचो उद्देश कितें, मुरयेमायन तिच्या जिविताचो उद्देश तिच्या जिवितांत जारी करूंक ती फुडें सरली. आनी त्या देखून एलिझाबेथेन म्हणलें, स्त्रियां भितर तूं सदैव देवाची मांडावळ, देवाची खुशी तुज्या जिवितांत कितें समजाल्ली आनी तूं बागी म्हणटा. कित्याक मोगाल भावन आनी भयणीनो, मुरयेमायक देवाची बरी खबर आयिल्ली, देवाची मांडवळ उगडापी जाल्ली आनी तिच्या जिविताचो उद्देश तिका स्पश्ट जाल्लें. आनी मुरयेमायन देवाच्या पुताक तिच्या गर्भांत जागो दिवच्या पयलें तिच्या अंतस्करणांत, तिच्या काळजांत, तिच्या मनांत देवाक तिणें जागो दिल्लो, देवाच्या पुताक ती जागो दिल्लो, देवाच्या पुताक तिणें गर्भ सांबाळलो. आनी त्या देखून ही मोरी एलिझाबेथीची भेट करतना एलिझाबेथीन त्या मुरयेंतय त्या देवाक पळयलें, त्या जेजूक पळयलें आनी त्या देवाक नामांकन एलिझाबेथीन मुरयेमायची कीर्त तिणें गायली. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज मुरी माई आमकांय आमच्या जिविताचो उद्देश कितें तें समजूंक एक प्रेरण जावन आसा. आमच्या जिविताचो उद्देश कितें, आमी देवाचे उतार नियाळ करतना आयकल्लीं तेंच उतरां. आमच्याय जिवितांत देवाक पयलो जागो, देवातय आमी एकवटल्यान जाल्यार आमचें जिवीत त्या मांडवळीन चलोवंक साध्य. त्या देखून माथेव वाचोवांजेल अध्याय 6 वाक्य 30 आनी 3 म्हणटा, पयलें सोदा सर्गीचें राज तवळो तो देव तुमकां कितें जाय तें दितलो. पयले जागो ताका, पयलो मान ताका, पयलें ताचे थंय एकवटल्यां जाल्यार आमच्या जिवितांत कितें गरज आसा तें आमकां मेळटलें म्हणटा. त्या देखून तो सांबावलान कोलसेकरांक बरोवन म्हणलें उतरां अध्याय 3 वाक्य 17 म्हणटा, उतरान जावं करण्यान जावं जें कितें तुमी करतात तें सक्कड सुमया जेजूच्या नांवान करा. आमचे हर एक उतार आमी करचें, हर एक काम ताच्या नांवान, ताका एकवटून ताच्या सक्तेन आमी केलें जाल्यार आमचें जिवीत नंदन जाता, आमचें जिविताचो उद्देश जारी जाता म्हणटा. मुन्यो पुस्तक अध्याय 3 वाक्य 5 आनी 6 म्हणटा, सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजेच बुदवंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. पयलो मान, पयलो जागो ताका आनी तो वळ आमचें जिवीत सगळें बरें जातलें. आनी त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमी ह्या आराधनान भाग घेतना मुरयेमायचें जिवीत आमचें जायचें, आमच्या जिविताचो उद्देश आमी जारी करूंक जाय आनी आमच्याय काळजा मनांनी त्या देवाक जागो दी जाय, त्या देवाक आमी घेजय आनी हेरांक आमचें जिवीत आमारी पात त्या देवाक दिलें जाल्यार, हेरां आमचें थंय त्या देवाक भेटलीं जाल्यार आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सार्थक. त्या देखून आज किर्तनकारान म्हणलीं उतरां आमची करून आज आमी मागूंक जाय, ह्या सुमया कडेन आमी हर एकल्यानी मागूंक जाय. किर्तन 20 आनी 7 वाक्य 4 कितें म्हणटा, सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां, तेंच हांव अत्रेकतां. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. सगळ्या म्हज्या काळजांत, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. म्हणजे म्हज्या जिवितांत ताचेतय एकवटूंक, ताका पयलो जागो म्हज्या जिवितांत आनी तो वळ म्हजें जिवीत मुरये परी नंदन जातलें, सोबीत जातलें. तर मोगाच्या बाबा आनी भयणी, एक घडीभर आमचे दोळे धांपया, किर्तनकाराची उतरां आमची गन घेवया आनी आमी सर्वेस्परा आमच्या सोमया लागीं म्हणया, सर्वेस्परा हांव एकच मागतां, म्हाकाय म्हज्या सगळ्या जिवितांत तुजें थंय एकवटून रावों, तुजें सांगाता रावों, तुज्या ती सोबाय, तुजी ती गोडसाण साकोवंक, तुज्या त्या उतरांचो नियाळ करूंक म्हाका कृपा दी, म्हाका सकत दी म्हूण त्या सोमया कडेन आमी मागया आनी त्या सोमयाक आमी आपयया. जेजू तूं म्हजे थंय आनी हांव तुजे थंय जियों, म्हजो आनी तुजो एकवट दिसपट्टो जावंक, म्हज्या जिवितांत तुजो मोग साकोवंक, अनुभव करूंक आनी त्या मारी पात म्हज्या जिविताचो उद्देश तुवें रचलो तो उद्देश हांवें जारी करूंक वावरूंक आनी मुरये परी हांवें
सदैव जावंक, सगळ्या मनशा कुळान सदैव जावंक आनी तुका म्हजें जिवीता मारिपात हेरांक दिवंक, तुजेंय नांव म्हज्या जिवीता मारिपात पवित्र करूंक म्हाका कृपा दी म्हूण त्या सोमया कडेन आमी मागया. आनी हें गीत आमी गायता आसतना सोमया तूं म्हजे थंय आनी हांव तुजे थंय एक जावं म्हाका कृपा दी म्हूण त्या सोमया थंय आमी मागया. पान नंबर 16. जेसू मोचे थंय आनी हांव ताचे थंय, आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय, जियेना हांव ताचे विणें. जेजू मोचे थंय आनी हांव ताचे थंय, आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय, जियेना हांव ताचे विणें. मोग तुजो पुरो सोम्या, मोग तुजो पुरो, इश्ट लेकून जीव दिलो. मोग तुजो पुरो, खंय आकाशोरो सोम्या, खंय आकाशोरो. काळजान पेटोवन आसो संसार पासून उठो. जेसू मुसो राय आनी तोस मुजें दायज, आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू मुजें खाण आनी तोस मुजें त्राण, जियेना हांव ताचे विणें. जेजू मुसो राय आनी तोस मुजें दायज, आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू मुजें खाण आनी तोस मुजें त्राण, जियेना हांव ताचे विणें. मोग तुजो पुरो सोम्या, मोग तुजो पुरो, इश्ट लेकून जीव दिलो. मोग तुजो पुरो, खंय आकाशोरो सोम्या, खंय आकाशोरो. मोग काळजान पेटोवन आसो संसार पासून उठो. मुगाळ भवन आनी भयणीनो, तिसरी उतरां मुरयेक सरी जावन एलिझाबेथीन म्हणली आमी नियाळ करची. म्हज्या सोमयाच्या माथेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय थावन म्हाका फावो जालें. म्हज्या सोमयाच्या माथेन म्हज्या बेटेक येवचें हें भाग खंय थावन म्हाका फावो जालें. मुरयेमाक देवान अधिकार दिलो, देवाच्या पुताची आवय जावचो तो अधिकार. मुरी गर्वान हंकारान बराना बगार कालती सादी स्त्री आनी आपणाच्या मौशे बेटेची मौशे भयणीची भेट करता. तिच्या सेवेक आपणाचे पांय आपणाचें कमर बांदता आनी थंय वचून आपणाच्या मौशे भयणे सांगात रावून सेवा करता. सेवा मुरयेचें जिविताचें कवच म्हणयेत. सेवा मुरयेच्या जिविताची एक साक्ष वा मुरयेच्या जिविताचो एक वांटो म्हणयेत. जेजूय ह्या संवसाराक आयिल्लो एक सेवाक जावन
देवाचो सेवाक जावं. आनी त्या देखून ताचे मिसांव प्रारंभ करतना लुका सवांजेल अध्याय 4 वाक्य 18 म्हणटा, देवाचो प्रेरकात्मो मुजेर आसा, दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक, दणसातेल्यांक सवकासाय दिवं, कुरड्यांक दिश्ट दिवं, थोंट्यांक सलशें करूंक, केप्यांक आयकशें, मोन्यांक उलयशें करूंक आनी सर्वेस्पराची दायमायाचें वरास पासार करूंक म्हणून म्हाका अभिशेक केला. जेजूय एक सेवाक जावं आपणाचो अधिकार सेवेचो आनी सेवा आपणाचें कावाचें म्हणून मुर्यमायेच्या जिविताची साक्ष जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो मनयेत. आपणाचें जिवीत सेवे खातीर मनशां खातीर तें जोरोवंक ह्या संवसाराक तो आयिल्लो, सेवाक जावन आयिल्लो. आनी मुर्यमायेनी तिचे जिवितांत तेंत केलां. आपणाचो अधिकार सेवे खातीर हेरांच्या बरेपणा खातीर करशिल्लो. काना नगरी त्या माटवांत जुवांव सवांजेर अध्याय 2 वाक्य 1 तावन आमी वाचतना पळयता, वायन उणें पडलो. मुर्यमाय पळयता, पुता लागीं वेता आनी म्हणटा, पुता वायन ना. आवय अधिकारान पुताक सांगता, अधिकार पेल्याच्या बरेपणा खातीर. आनी थंयसर उणें पडलें मुरयेच्या त्या मागण्यान, मुरयेच्या त्या विनंतीन भरती जाता आनी थंयसर आजाप करता. मुगाळ भवनो आनी भयणीनो, देवान आमकांय अधिकार दिला. ह्या संवसारांत आमकांय जिवीत दिला आनी हें जिवीत आमचोय अधिकार सेवे खातीर. आमी सेवाक ह्या संवसारांत आनी आमचें जिवीत एकामेकाच्या बरेपणा खातीर. त्या देखून सान पेद्रोचें पयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 10 तावन 11 म्हणटा, देवाच्या विविध देण्यांचे आडलतेदार तुमी जाल्ले बरी हर एकलो आपणाक मेळ्ळां तें देणें एकामेकाच्या सेवेक उपयोग करूं. आपणाक मेळ्ळां तें अडलते अधिकार हर एकलो तें देणें एकामेकाच्या सेवेक उपयोग करूं म्हणटा, एकामेकाच्या बरेपणा खातीर उपयोग करूं. जर तर आमी एकामेकाच्या बरेपणा खातीर आमचें जिवीत जरयता ताका प्रतिफळ खंडीत आसा. त्या देखून तो मुन्यो पुस्तक अध्याय 19 वाक्य 17 म्हणटा, जो दुबळ्यांक दया दाखयता तो सर्वेस्पराक रीण दिता. सोबीत उतरां, जो दुबळ्यांक दया दाखयता तो सर्वेस्पराक रीण दिता आनी सर्वेस्पर ताच्या बऱ्या करण्याचो प्रतिफळ दिता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमी दया दाखयतना, आमी सेवा करतना, आमी बरें करतना देवाक रीण दिता आनी देव आमचे रीण, आमच्या बऱ्या करण्याचे रीण प्रतिफळ सोवें तें फारीक करता. आमकां बरें प्रतिफळ दिवन आमच्या जिवितांत तो आमकां जाता. त्या देखून तो देवाचे उतार आमी नियाळ करतना बाबातावन आमी आयकल्लें, मीठ जर आळणी जालें तें खंयच्याय उपकारना. त्या देखून आमचें जिवीत एका मिठा भाशेन हेरांच्या जिविताक तें रूस दिवचें. आनी त्याच वांजेलांत मातेवा सवांजेल अध्याय 5 वाक्य 16 म्हणटा, तुमचो उसवाड मनशां मुखार परजळो, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. त्या देखून आमच्यो बऱ्यो करण्यो, सेवेच्यो करण्यो, आमचो अधिकार सेवे खातीर. त्या देखून जेजून म्हणलें, जे कितें तुमी अति ल्हाना म्हज्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. आनी म्हज्या नांवान एकल्याक एक कॉप शेळें उदक दिशात जाल्यार तसो प्रतिफळ सुख आसना. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या कोरोना पिडे वेळार आमी पळयलां, जावं आमी हेरांनी केल्लें आमी पळयलां, आमच्या समाजान आमी पळयलां, आमच्या धर्मान आमी पळयलां, कितले आमी उदार म्हूण दाखयलां आनी एकल्याच्या गरजां पावलां. कितली कुमोक कश्टांत पिडेंत सांबाळल्यांक आमी दिल्या, एकामेकाच्या गरजांक पावलां, सेवा आमी दिल्या. मुरीमाई आमकां हर एकल्याकी देख जावन आसा. आमचें जिवीत पेल्याच्या मोगा खातीर, पेल्याच्या बरेपणा खातीर सोरों वो आमचे जिविताचो उद्देश. ह्या संवसारांत देवान आमकां रचल्लो एक सेवाक जावन आनी वो आमचे जिविताचो उद्देश मुरये परी आमी जारी करूंक आसा, एक सेवाक जावन. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, एक घडी आमचे दोळे धांपया, आमचे दोनी हात आमच्या मुखार आमी उदारे करया. आमी त्या सुमया कडेन सेवाकांचो सेवाक आमच्या मुखार आसा. सेवाकांचो सेवाक, सेवा
आपणाचें कावाचें जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो, तें कावाचें न्हेसोन ह्या संवसाराक आयिल्लो, सेवेंत आपणाचें जिवीत सरयिल्लें. हांवें कितें केलें तुमकां समजलें मो? पांय धुवन म्हणलें तें उतरां से सांग. हांवें कितें केलें तें तुमकां समजलें मो? तर तुमी तेंत करा, तशेंच तुमी करा. एकामेकाचे पांय धुया, एकामेकाच्या गरजांक पावा, तुमचो अधिकार सेवेंत करसिया म्हणलो तो सोमी आमच्या मुखार आसा. ताच्या काळजा सारके आमी खरे सेवाक जावं, एकामेकाच्या सेवेंत आमचें जिवीत जरोवंक. मुन्य पुस्तकान म्हणली ती उतरां आमी बऱ्यो करण्या करतना देवाक रीण दिता आनी देव ते रीण बाकी दवरिना. आमकां वाडी समेत प्रतिफळ दिवन तें फारीक करता, दिता. असलो आमचो सर्वेस्पर देव, असलो उदार आमचो देव आमच्या मुखार आसा. तर त्या देवा सारकें, त्या सोमया सारकें आमचें काळीज उदार जावं, आमचें जिवीत सेवेंत प्रत्येक जाण आमच्या घरा भितर एकामेकाची सेवा कर, आमच्या घरा भायर शेजारा एकामेकाच्या गरजां पावोन, एकामेकाची दुखां बसून, आमच्या समाजेन एक ल्हान वात जावं, एक कोडो मीठ जावं, हेरांच्या जिविताक रूच दिवं, हेरांच्या जिविताक उजवार जावन आमचें जिवीत जरोवंक कृपा त्या पवित्र आत्म्या कडेन आमी मागया. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ. ದಾಸನು ನಾನು ಈಶನು ನೀನೇ ದೇವಾ, ದಾಸನು ನಾನು ಈಶನು ನೀನೇ ದೇವಾ, ಬಲಹೀನ ನಾನು ಶಕ್ತನು ನೀನೇ ದೇವಾ, ಬಲಹೀನ ನಾನು ಶಕ್ತನು ನೀನೇ ದೇವಾ. ಬಾಳೆಂಬ ಹಡಗಿನ ನಾವಿಕ ನೀನಂತೆ ದೇವಾ, ಬಾಳೆಂಬ ಹಡಗಿನ ನಾವಿಕ ನೀನಂತೆ ದೇವಾ. ಅಲೆ ಬಂದು ಬಡಿದರು ಮುಳುಗದೆ ಸಾಗಿದೆ ದೇವಾ, ಅಲೆ ಬಂದೆ ಬಡಿದರು ಮುಳುಗದೆ ಸಾಗಿದೆ ದೇವಾ. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सक्कड आमी दिंबी घालया. सुमयेचे आशीर्वाद आमी सोडूंक वयच्या पयलें सक्कड आमची त्या सवा मागणी सुमयेच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. सुमी म्हणटा, कश्टांतल्यान वा जनवबींतल्यान म्हजे ससी येया, हांव तुमकां विशेव दितां. आमचो सुमी आमचे सांगात आसा. आमचे जिविताचो उद्देश जारी करूंक मुरये परी आमी पेसारतना तो आमकां सांगात दिता, आदार दिता, आमकां तो आयकता. मुरयेन ताचे लागीं मागलें आनी आजाप घडलें. आमी ताचे लागीं मागतना आमच्या जिवितान असर्या अद्भुतां घडटात. तर आतां ह्या घडये पातयेनी भावार्थान सर आमची त्या सवां
आमचे इरादे सुमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करुया. प्रत्येक जण आमच्या लागीं कोणे मागोंक सांगला, कोणाक आमी मागता म्हणून बसयला, तांचो हर एकल्याचो उडास काडया. सुमयेच्या पांयांतळ हाडया. तांची त्या सवा सुमयेच्या पांयांतळ आमी समर्पण करुया. तांचे खातीर विशेश तरान ह्या घडी आमी मागया. सगळो संवसार सुमयेच्या पांयांतळ आमी हाडया. ह्या कोरोना पिडेक वळख जावन कश्ट जाता. सबाज जण आमचे भाव भयणी मरण पावली. सबाज जाणां कश्टून आसात ह्या पिडेक वळख जावन. हर एका भाव भयणी आमी उडास काडया. ह्या पिडेक वकात सोदूंक सोदनां चलतेत आसात ती यशस्वी जावं दी. बेगीनच वकात मेळोवन दी आनी त्या मारिपात ह्या पिडेचेर जैत तोरूंक सकोंक जैतोरची सकत आमकां लाभोवन दी म्हणून सुमया कडेन आमी मागया. कित्याक वैजांचो वैज सोमी आमच्या मुखार आसा, ताचे कडेन आमी मागया. सगळ्या संवसारार शांती समाधान राज करचे खातीर आमी मागया. आमचें कुटाम प्रत्येक जावन सुमयाच्या पांयांतळा परत एक फावटी आमी समर्पण करुया. आमच्या कुटुंबांतल्या सांद्या खातीर आमी मागया. हर एकल्या खातीर आमी मागया. प्रत्येक जण परगांवांत वावुरतेल्या आमच्या भोंवडां खातीर कश्ट आसात, समस्या आसात, कामाची भद्रती ना थोडे फावटी. सबाज जाणां कश्टून आसात आमची भोंवडां, तांचे खातीर आनी परगांवन वावर करच्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर त्याग सक्रिफीस करून त्या पयशिल्ल्या जाग्यांनी वावूरून आसात त्या भोंवडांचो विशेश तरान उडास करून तांचे खातीर आमी मागया. घरांनी आसच्या प्रायवंत पिडेस्त भाव भयणीचो सुमयेच्या पांयांतळ आमी समर्पण करुया. सुमी तांकां आपडून दी. सुमयेची सकत करपा तांच्या कुडीन वालचे खातीर आमी मागया. आमच्या भुरग्या बाळां खातीर आमी मागया. इस्कॉलाक वचोंक ना, घरांनी तांचे शिकप चलोवन आसा, शिकपा तांकां मान दिवंक, बरें शिकोवंक मोठी उज वाड. सुमी तांची जतन करून दी, तांकां सांबाळून दी. सकट वायटा विघ्ना पिडे शिडेंतले निवारून दी म्हणून तांचे खातीर आमी मागया. तशेंच तांचे भावार्थी जिवीती तें उर्बेस्त जावं दी. बरीं भुरगीं जावन वागोवंक तांची जबाबदारी पाळोवंक सुमी तांकां विशेश कृपा दिवं दिवन आमच्या भुरग्या बाळांक सुमयेच्या पांयांतळा समर्पण करून आमी मागया. ऑक्टोबर म्हयनो विशेश जावन मिसांवाचो म्हयनो. सुमयान आमकां हर एकल्याक मिसांव दिलां. आमचें मिसांव आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या समाजेन, आमच्या फिरगजेन, आमच्या पवित्र सभेन आमी जारी करूंक आसा. सुमयाक आमचे जिनिये मारिपात आमी हेरांक दिवंक आसा. आमचे मिसांव जारी करूंक सुमयेची कृपा आमी मागया. प्रत्येक जावन आमची कश्ट, दूख, बेजाराय, खंत, हुस्को, सलवणी, पिडाशिडा, समस्ये, आमच्या कुटुंबाचे समस्या सगळे सुमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करुया. सुमी म्हणटा कश्टांतल्यान वाजन वावयतल्यान येया येया, हांव विशेव दितां, हांव बरेंपण दितां. आमची सकत आमचे बोळ सुमी. ताचे सांगता एक वटल्यार कांय उणें ना. सुमी आसा, आमची जिवीत चलोवन व्हरता. ताचेर पातयेवया. आमकांत संपूर्ण तरान त्या सुमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करुया. सुमयेची मजत कृपा आमी मागून घेवया आनी त्या सुमयाचें आशिर्वाद जोडूंक आमी वेतांव. तें आमचेर आमी मागिल्ल्या सुमेस्तांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर विशेश तरान देवून येवचे खातीर आमकां सुमयेच्या पांयांतळ समर्पण करून आमी गावया गीत येद्या व्हडा साक्रामेंतांक. येद्या व्हडा साक्रामेंता सस्तांग नामान करुया. पुर्विल्या त्या रुपा बोतला नव्यो रिती आधरया. सलबोन वेच्या उस्कत विशया बावताचे बोलतिव्या. ससे बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुतीसा. पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच
तुया ये देवाविची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्ट सौगडा तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडण्याचो बल सदांच आमचे ते आमी बगी सरको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर तूं आमचो राय धनी म्हूण वळखून तुका प्रणिपात करता आनी तुजे मुखार दिंबयेनी पडोवन आमचो मान पटयता आमचे जिविताचो शेवट उद्देश कितें तो जारी करूंक आमकां कृपा दी आमच्या बगलेक तूं राव आमचे दिसपतें जिवीत चलोवन व्हर प्रत्येक जावन आज ह्या आराधनान देवाच्या उतराच्या नियाळान वांटेली जाल्ल्या सकट भाव भयणी तांचे कुटुंबां तुज्या पांयां तळा समर्पण करता हर एका कुटुंबाचेर भाव भयणीचे तुजे आशिर्वाद आवत तांचे कश्ट दूख तूं हाळो कर तांच्या कश्टा दुखांनी तांच्या बगलेक राव तांचे जिवीत दिसपतें तूं चलोवन व्हर तुज्या बरेपणान तांकां तूं भर तूं जियेता आनी रासवर चलयताय ससनाच्या ससना आमेन.